देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक. सांजवांच्या दिसा तुमगे घरांत तरी पातोड्यो ना जाल्यार तुमी सांजांव केंसोय फुलोवपा जावपाना. तर सकाळ फूड उठोलो आनी मामी सांगिलें चल या म्हूण आयज केशे भाशेन आमी पातोड करया म्हूण. आनी तिये सांगिलें हांव तुगे शुटींग काड म्हूण. ती फुलन सारकी नॅशनल जियोग्राफीक भाशेन शुटींग काडाय ते भाशेन ती आपण सारकी पातोडे पान काडून फुलोली. ती सगळी पातोडे पान कातरून हांवें घराक वयली. आनी चल आतां तुमकां हांव रेसिपी सांगता. गोंयची उकटी तांदूळ घे 2 कप आनी रातची फुगोवंक घालून दवराय. 6 hours मिनिमम, मॅक्सिमम 12 hours. ओके. आनी 2 tablespoon सुमार चण्या दाळ उदकां फुगोवंक घालाय मिनिमम 6 hours. आनी ती मागीर थोडें मीठ घालून ती शिजोयाय. बरी मोव जातरी ती काडाय. बरें ती सायडीन दवराय. चल आतां आमी करुया चून पातोडे मेन फिलींग स्वीट यमी यमी. 1 कप माडा गोड घेवपाचें आनी तातूंत 2 कप कांतोवलेली सोय, फ्रेश कोकोनट आनी थोडी 1/4 tablespoon कार्डमन पावडर. ती बरे स्लो मिडियम फ्लेमीचेर तुवें मातशें अशें करून मेल्ट करपाचें. मेल्ट केल्यार कितें जाता बरे आख्खे कोकोनट्स आनी फ्लेवर सगळे मिंगल जाता आनी बरो फ्लेवरफूल चून तयार जाता. पळय काय बरें दिसता ती आमची चून. ती रेडी जाली, सायडीन दवरात. आतां तांदळाचें पेस्ट करून मातशें सांबाळून 1 कप बराबर घालाय. 1 कपा भितर तुवें थोडें मीठ घालून आनी 1 कप उदक घालपाचें. दोनी कप एक बारा कोनाकाय तुमी. 1 cup एट अ टायम. चोय काय बरें येसलो पेस्ट तयार करचो. चड पातोळी कोनाकात आनी चोडी दाट कोनाकात. बरें तेश कोन्न मागीर दुसरी बॅच पासून तुमी ती रायस दुसरी बॅचान कराय. आतां मागीर पातोडे पानां दोनी सायडीन हे भाशेन कातर एशेंच. ते मागीर फोल्डिंगा बरें इजी पडटा ते आमकां. मागीर आमी पातोडे पान घेया, बरीं ती सुकोया. बरें क्लीन लुकटान दोनी सायडीन ती पुसोन घेयात. पुसोन तीन जाल म्हणटकीत ती आतां आमी अशें करून ती रायस पेस्ट शिता. पेस्ट आहा तो आमी पातळाया. बरी करून पातळावपाची. चंय मामी सार सिरियस आहा. ही पातोळपा टॅक्नीक तुका सांगपाक गरज ना. मातशें त्रास पडटाय पूण तेच भाशेन करपाचें. आनी एकलें करून बसनाकाय. 2-3 जाण फामिली बराबर सगळीं एकठांय केल्यार उर्बाव वाडटा आनी सांजांव पासून बरो फुलोवपा जाता तुमच्यान अशे भाशेन. मागीर ती चून घेतली आनी सारकी सेंटरा भितर घातली. अशें करून ती चून पातळावपा वचनाका नाल्यार बरें जावपाना. आनी अशें करून फोल्ड करून आमी सील करचें. थंय कितें तरी भायर सो जाल्यार अशें करून बोट लावन मातशें क्लीन करचें. काय बरें दिसताय. आतां आनी कांय ना. एक तुगेलो स्टिमर घेवचो. स्टिमरा भितर बरे भाशेन ती अरेंज करची. मातशें उगड आसतरात ते मिडियम फ्लेमीचेर दवराय. चड बॉयलींग आसूं शिरपणा. मातशें स्टीम येवपा जाय ती. ओके. आनी ओवर क्रावडेड कोनाकाय. चड पातोळ्यो एक आयदना भितर घालनाकाय. 4 ते 5 नाल्यार मॅक्सिमम 6 घालाय आनी बरे भाशेन स्टीम कराय. स्टीम कितू वगत फकत 15 मिनट तुमी स्टीम केल जाल्यार पुरो. चड स्टीम करूं वचनाकाय नाल्यार तुगे पातोळ्यो बऱ्यो जावपाना. मागीर चोय काय बऱ्यो तुगे पातोळ्यो रेडी जाल्यो. आतां ते मातशें निवो दवराय आनी वॉर्म आसतात तेन्ना मातशें गरम आसतात तेन्ना पाक करून खावपाचें. आतां तुमकां तरी कसलो दुबाव आसात जाल्यार तुमी म्हाका डायरेक्ट मेसेज करूंक जातात. आनी मेसेज करच्या पयलीं तुमी म्हागेले चॅनल सबस्क्रायब आनी फॉलो करूंक विसरो नाकात. आनी सांगूंक विसरो नाकात हो व्हिडिओ म्हगेलो हूंय येडो तो. विवा गोवा, विवा सांजांव, विवा गोंयकार. देव बरें करूं.